Like, subscribe, and get notified. एक म्हणजे रेग्युलर पुलीस स्टेशन आसा पळय अंजुनाचें, थंय कंप्लेंटी ज्यो येता पळय त्यो डायरेक्टली थंय पुलीस स्टेशना वयले ऑफिसर्स आसा पळय ते डील करतले. दुसरें ताजे भायर 3 टिमी केल्ल्यो आसा STPO म्हापसाच्यान, ज्यो स्पेशली गाडी घेवन जावं जीप घेवन थंय मॉनिटर करतात रातचे. आनी जर कोणें वायलेशन केलां तांचे कडेन ते डेसिबल मेजर करपाचें मशीन आसतलें. खंयच्याय जर एस्टॅब्लिशमेंटान जर रूल जावं जर लिमीट जो जर वायलेट केला समज जर जावं 10 उपरांत जर म्युजीक चलयता जाल्यार ह्यो टिमी आसा पळय त्यो इन्स्पेक्ट करून सरप्रायज विजीट दिवन ताजे अगेन्स्ट एक्शन घेतले अशें म्हणून एक STPOन ऑर्डर दिल्ली आसा. त्या प्रमाणे ह्यो 3 टिमी केल्ल्यो आसा आनी तांचे नंबरूय आमी सर्क्युलेट करतले ह्या 3 टिमीचो. ज्या ज्या टायमाचेर कोणाची कंप्लेंट येतली ती कंप्लेंट ह्या नंबराचेर दिवं शकता म्हणून अशें एक आमी पब्लिसिटी दितले. ताजे बरोबर दुसरो एक विशय आसा तो आमी एक दुसरो एक्शन प्लॅन केला की एक मॉनिटरींग जे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड करताले तांच्या ऑफिसांतल्यान जर तांकां जर कितें वॉयलेशन दिसलें समज जर जाल्यार थंयच्यान ते डायरेक्टली पुलिसांक एक मॅसेज धाडटले, इमेलाचेर मॅसेज धाडटले आनी फोनाचेरूय मॅसेज धाडटले की अमक्या जाग्याचेर अमक्या एस्टॅब्लिशमेंटान ब्रीच केल्लो आसा जो डेसिबल लेवल आसा पळय तो. ते जर जालें समज जर जाल्यार इमिजिएटली ते लोकल पुलीस जे आसा पळय तांणी एक्शन घेवपाक जाय. आनी जर अर्द्या वरा भितर जर लोकल पुलिसान जर समज जर एक्शन घेवना जाल्यार ताजे फुडें दुसरो नंबर एक दिल्लो आसा, STPOचो नंबर दिल्लो आसा म्हापसाचो. त्या नंबराचेर कंप्लेनंट आपली कंप्लेंट दिवं शकता आनी ताज्या बेजिसाचेर इमिजिएटली एक्शन जाता. आतां कितें हायकोर्टान कितें सांगलें? हायकोर्टान अजून कांय ऑर्डर पास जावना, फाल्यां दवरल्या केस. कारण हायकोर्टाक आनी फुडें थोडें इन्फॉर्मेशन जाय खास करून पिटिशनरा कडल्यान आनी MIPS क्युरी आसा ताज्या कडल्यान. सो ताका लागून ती फाल्यां दवरली. ऑर्डर अजून आज जावना, एक वेळ फाल्यां ऑर्डर जावंक शकता. Watch on Herald TV.